आपल्या भुरग्यांच्या मोग्यांक देव बरी सांज हांव दिता. तियात्र अकादमी ऑफ गोवा गव्हर्नमेंट इन कोलॅबोरेशन विथ रवींद्र भवन वास्को सादर करतात थर्ड ऑल गोवा इंटर स्कूल तियात्र कॉम्पिटिशन. आणि ह्या कॉम्पिटिशनाक आनीकूच आमकां तेंको दिवंक आनी आनीकूच आमच्या भुरग्यांची उमेद वाडोवंक आनी तांकां सोकार दिवंक आमच्या मदें मुखेल सोयरो आसा. आनी तो आनी कोणूच न्हय, एंटनी Antonio Vaz, Cortani, Emily constituency. Come on the days. And तशेंच आमचो मेंबर जोगी डायस. ही कार्यावळ फुडें वचचे आदी आनीक फुलांनी येवकार दिवचे आदी हांव थोडें भर दुखेस्त एक खबर घालूं. इतले बरेंतले बरें तियात्रीस सोंपला आनी आतां ताजो इतेर जो मार्गा चालू आसा ताच्या आमी एक मान दिवंक ताच्या वावराक आनी ताका सुर्गीचे राज फाव करूंक एक मिनट आमी ताणे आपल्या तियात्राची भोंवडी 8 वर्सांची आसतना सुरवात दिलेली. गायताले आनी बारीक बारीक गांवचे तियात्र करताले. ते तियात्र पळोवन ताका एम पाशेकोन आपल्या रेडिओचेर ताका एक संदी दिली आनी तातूंत तेणें बरेंच नांव पोट सोडलें. उपरांत आमच्याच गोंयचो आमच्या गांवचो गांवभाव वास्कोचो नेल्सन अल्फोन्सो टॉमी अल्फोन्सोचो बापूय एक फामाद तियात्रीस आसलो तेन्ना आनी ताच्या तियात्रान एक कोणाकूय संदी मेळोवंक म्हणल्यार व्हडलें भाग. नेल्सन अल्फोन्सोन ताका कॉमर्शियल तियात्रान ब्रेक दिलो. ताच्या फाटल्यान तेणें पॅट्रिक दोरादो जायतीं वर्सां योगदान दिलें. ओस्तोरी तियात्रान भरपूर नांव जोडलें. एज अ कॉमेडी क्वीन ताजो टायमींग कॉमेडीचो इतलो बरो आसलो की ताणें नांव जोडून आख्ख्या संवसाराक ते फामाद जालें. न्हूच फकत गालपांत बॅरीन मास्कट क्वेट थिंगाच न्हय पूण UK लंडनाक सगळ्याक ते नांव जोडून इतले फामाद जाले. आनी ते फामाद तियात्रीसांक लायक जासीत वाज एम बॉयर आनीक जेकब असले व्हडले व्हडले फामाद तियात्रीसांक ताणें आपलें योगदान दिलें. तेच भाशेन जरी तर आमचे हेडमिस्ट्रेस अँटोनेट क्लासोबायन परवानगी दिनासली आनी तियात्र आमच्या अँटोनेटाक दिनासलें जाल्यार आयज हो तियात्र हांगासर हाडची नासलो. सो ताकाय फुलांनी परमळूंक. आमचो आयचो प्रेसिडेंट जावन येता आनी आयज आमी तिसरो ऑल गोवा इंटर स्कूल तियात्र कॉम्पिटिशन हांगासर कालसान सुरू जाला. काल पयलो तियात्र जाला, आयज दुसरो तियात्र आमी आवर लेडी ऑफ द रोजरी हाय स्कूल दोनापावला हांचो हांगासर सादर जाता. ह्या तियात्राचें नांव आसा IQ न्हय EQ जाय. सो ह्या तियात्राक तुमी सगळीं हाजीर आसात. म्हाका व्हड उमेद भोगता कारण जायती पेरंट्स गांवचो वास्कोच्या वाठारांतलो लोक हांगासर आयलात आनी हांव थंयसर उबो रावन लोक भितर येतात तेन्ना लोकांक सांगतालो तुमी मुखार बसात. फाटल्या फाटल्यान बसल्यार अशें दिसता की भुरग्यांक मागीर हांगासर लोक ना दिसता आनी भुरग्यांचें एक्टींग मातशें बरे भाशेन जायना. ते पासत हांवें तांचे लागीं मागलें पेरंट्सां लागीं मातशें फुडें बसात. सगळीं पेरंट्सांनी आपल्या कुशेन ती मुखार येवन बसोन आमकां बरो प्रतिसाद दिलो म्हणून हांव तुमकां पयले सुवातेर देव बरें करूं म्हणटा. आयज आमच्या ह्या तियात्राचो दुसरो तियात्र हांगासर सादर जाता. ह्या तियात्राक मुखेल सोयरे म्हणून म्हजो इश्ट आनी कोर्तालीचो आमदार पयलो ZP ताची मिसीसूय ZP आसा. ताच्या उपरांत 30 मिसीस ताची ZP जाल्या. म्हजो इश्ट बाब एंथनी वाज ताका हातून म्हणून पचात्ता. तो हांगासर आमच्या मुखार आयिल्ल्या बद्दल हांव ताका येवकार दिता. ताचो शेड्यूल बिजी आसा तरी आसतना आमच्या उल्याक ताणें मान दिवन हांगासर आपलो हाजरी लावन तो तुमकां कितें तें सांगतलो ताचे उलोवप्यान. तेच परी आमच्या मदीं आसा आमच्या रवींद्र भवनाचो
वास्को रवींद्र भवनाचो चेअरमॅन बाब जयंत जाधव जो सदांच म्हाका सांगता प्रोग्राम तियात्र अकादमीचे जातात म्हाका दी वास्को दी हालींच हांवें ताका म्हाका दिसता 6 म्हयने 5 म्हयने आदीं ताका हांवें पॉप्युलर तियात्र शो हांगासर दिल्ले तातूंत तुमचो गांवचो भाव पाश्कवाल ते चिकाली गांवांत तो कोडवाळेचो बट हांगासरूच रावता ताचोय शो हांगासर जाल्लो सो लोकूय भरपूर येता आनी आमकांय उमेद भोगता तियात्र अकादमीचो प्रेसिडेंट म्हणून म्हाकाय उमेद भोगता हांगासर तुमकां प्रोग्राम दिवपाक कारण लोक जायना तियात्र करून फायदो ना लोक आसल्यार भुरगीं आयज ह्या तियात्रान वांटो घेतात काल तियात्र बऱ्यांतलो बरो जाला आनी आमचो मिनिस्टर फॉर पंचायत मोविन सर आशिल्लो हांगासर तो आमकां सांगतालो तुवें बसून आपल्याक टायम ना 10-15 मिनटां तो बसलो आनी आमकां सांगतालो तियात्र म्हटल्यार भुरग्यांक नॉर्मल जे कमर्शियल आर्टिस्टाहून तियात्रीस्ट भुरगीं तांच्याहून बरी एक्टिंग करतात म्हणून आयज सर कितें सांगता तो पळोवया आनी आमची इस्कॉलाची हेडमिस्ट्रीस हांगासर आसा तेकूय हांव येवकार दिता आमचे रवींद्र भवनाचे मेंबर हांगासर आसात ताकाय येवकार दिता आमचो MS तियात्र अकादमीचो ताकाय येवकार दिता आमची 2 तियात्र अकादमीची मेंबर आसा तांकांय येवकार दिता बाय आपलो आनी जोकी आनी सगळ्यांक तुमकां तियात्रिस्टांक बॅक स्टेज लायटमॅन आनी बॅकग्राउंड म्युझिक आनी सगळे म्युझिशियन आमचो झेवियर दे पाकलो आसा आमचो जॉनी बिगूल आसा आनी हेर आमचे मेस्त्री आसा सिनियर पळोवन उमेद भोगता सिनियर मेस्त्री हांगासर वितोरीन सर आसा तांकां पळोवन आमकां उमेद भोगता कारण असले हाणे ह्या मनशांनी हो तियात्र सांबाळून दवरलो ते पासून हांगासर आमी भुरगीं आयज न्हेसतात आनी तुमकां दिवेटिमेट करतात सो हांकां आमी सल्यूट करपाक जाय कालचे पोरच्या दिसाक आमचे बाय केरोबीन कॉमेडी क्वीन ह्या संवसाराक वतल्ले ते बरे नासले ते घरांत पडले तेन्ना ताका हॉस्पिटलांतूय घेवन हांवूच गेल्लो मडगांवसान मागीर ताका बांबोली आमी हाडले पूण ताची भलायकी चडूच बिगडलेली आनी दोतोरांनी सांगिल्लें ताका भरपूर ब्रेन हेमरेज बीन जाले म्हणून आनी ते पोरच्या दिसाक ह्या संवसारान वतले आतां ताचें मरण चालू आसा आमकां हो तियात्र शेड्यूल आसलो म्हणून म्हाका मरणाक वचोंक मेळोंक ना आमी सकाळीं वचून विजीट करून आयल्यात ताच्या घरा लागीं सो देवान ताका स्वर्गीचें सूख फावो करूं अशें आमी मागोया आनी हांव तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता देव बरें करूं सगळ्यांक बरी सांज आवडटा आयज आमचे मदीं तियात्र अकादमी ऑफ गोवा हाचो प्रेसिडेंट म्हजो इश्ट डेनी बार्बोज आसा तशेंच रवींद्र भवनाचे आमचे चेअरमॅन जयंत जाधव तशेंच मॅडम आपलोना तशेंच हेडमिस्ट्री आसा आमची रोजरी आवर लेडी ऑफ रोजरी हाय स्कूल डॉना पावला तशेंच बाकीचे आमचे मेंबर्स आनी म्हज्या मोगाळ भाव भयणानो पयली सुवातेर हांव तियात्र अकादमी ऑफ गोवा हाचो प्रेसिडेंट तशेंच जेदो अकालतान देव बरें करूं म्हणटा ताणें म्हाका आयज हांगासर एक संदी दिली म्हणून खरेंच म्हज्या मोगाळ भाव भयणानो हांव जाणा जेन्ना आमची कोंकणी भास फुडें वयतलो जाल्यार आमी कोण फुडें व्हरपाक शकता जावं आतां आमचें न्यू जनरेशन आसा ते कशें फुडें व्हरतले तोच आमकां दिसता आमचो हेतू जावन आसा आनी आयज आमकां फुडून येता जेन्ना स्कूल कॉम्पिटिशन दवरलां जे तियात्राक स्कूल कॉम्पिटिशन दवरलां ते युथांचे भुरग्यांचे जे आयज आमी हांगासर पळयता कालूय जालो आयजूय आसा आनी जे आमचे यूथ हांव जाणा हांव सदांच म्हणटा जेन्ना आमी युथाक वयर काडटले जाल्यार आमकां असली तियात्र अकादमी आसपाक जाय आनीक अशेंच म्हाका आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युशन देखून म्हाका दिसतालें ताकाच लागून आमी ही संस्था घडची पडटा आयज जावं तरेतरेची डिपार्टमेंटां आसा गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट आसा कॉर्पोरेशन आसा तशीच आमी कुट्टाडे आमकां जाय कोर्ताली मुरमुगांव तालुका आमकांय जाय जावं बारीक बारीक आमकां संस्था घडपाक कित्याक जाय अशें युथांक वयर काडटले जाल्यार आमकां एक संस्था जाय क्लब जाय अशें आमकां भुरग्यांक वयर काडटलो जाल्यार आमी कोर्ताली म्हाकाय दिसलें जायतीं जी एसोसिएशनां तुमकां खबर आसतली
जेन्ना हांव कोर्ताली जल्मलो कोर्ताली नांव जे आमची कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सी आसा आनी हांव कोर्ताली एज अ जिल्हा मेंबर जालो सरपंच बी जालो कुट्टाडे ताका लागून हांवें कितली संस्था घडली कित्याक घडली जेन्ना आमचे जे कम्युनिटी लागून जे कम्युनिटी आमचे लोक आसा ते आमचे जे एक्टिविटीज जावपाक जाय ताका लागून हांवें जाय ती जी जाता ती भाशेन हांवें एसोसिएशनां घडली जावं कोर्ताली फार्मर्स घडलो कोर्ताली कला केंद्र घडलो कोर्ताली अर्बन कॉपरेटीव सोसायटी घडली कोर्ताली डेअरी सोसायटी घडली कोर्ताली कॉपरेटीव फिशरीज ती सांगपाची ना कितलीशी घडली कोर्ताली विलेज स्पोर्ट्स क्लब घडलो हे कित्याक घडलो भुरगे आमी फुडें येवपाक जाय वो एक्टिविटीक जावपाक जाय हे हांवें ताका लागून हें घडलेलें आसा हेच करीन आमकां जे यूथ आसा ते वयर काडपाक आयज म्हाका बरें दिसलें 3rd ऑल गोवा इंटर स्कूल हो त्या कॉम्पिटिशनान दवरलेलो आसा हांव समजता आमची ही भुरगीं फुडें जे कितें जाय ते आमकां जावं आमचे जायती आमचे आपलो आसा तियात्रीस आसा तांचे भाशेन वयर चडपाक जाय आमची कोंकणी भास सांबाळपाक हांव युथा लागीं मागता आनी तांच्या पेरंटाकूय तुमी तुमच्या भुरग्यांक बरे भाशेन अशी एक्टिविटी करून फुडें धाडचें इतलें सांगून म्हाका हांगासर आपयलो एक संदी दिली म्हणून हांव तुमकां सगळ्यांक कालदांतान देव बरें कर म्हणटा देव बरें कर आमचे आवर लेडी ऑफ द रोजरी हाय स्कूल दोनापावल आमचो तियात्राचें नांव IQ न्हय EQ जाय हो तियात्र सेकंड शो 3rd इंटर स्कूल कॉम्पिटिशनाचो एक्चुअली IQ म्हणजे इंटेलिजंट कोशंट आनी EQ म्हणजे इमोशनल कोशंट सो ह्या टॉपिकाचेर म्हाका बरोवन दिसलें कित्याक फर्स्ट टाइम माझे रिफ्लेक्शन बेस्ड ऑन माय टीचिंग मेथड्स I felt that somewhere most of us as a parent we feel that results important, full marks घेवप important, 100 out of 100 or 96%, 98% हे achievement आमकां मेवता पूण जायते फावट अशेंय दिसता की 96% आसून पासून जरी तर भुरगें हॅपी ना आनी जरी तर भुरग्याक अशें दिसलें की इतले पर्संटेज घेवन पासून आपूण सेकेंड येयला वो 3rd येयला स्कुलान म्हणजे तो पोजिशन आपल्याक मेवना एंड एट टायम्स मेनी चिल्ड्रन फील लायक डिसअपॉयंटेड जावं मार्क्स बरे मेळोंक ना वो दुसऱ्यांक बरे मेवले वो दुसरी हायेस्ट येयली आपूण तितले हायेस्ट येवंक ना म्हाजी पर्संटेज डिस्टिंक्शनान पास जावन पासून जरी तर पर्संटेज हाय मेळोंक ना जाल्यार डिसअपॉयंट जाता आमी सो वाय एवरी टायम लूक एट दॅट लेवल ओली इंटेलिजंट कोशंटूच आमकां इतलें कित्याक इम्पॉर्टंट वाय नॉट इमोशनल कोशंट की अशें जाता की बरी शिकलेली आसतना पासून आमी पयला 12th आन्सर करून सायन्स स्ट्रिमान पासून हायेस्ट आसून एंट्रन्स एग्जामीक तर फेल जाली जाल्यार सुसायड करता सो वे समवेर वी आर लॅकिंग समवेर आमचे एज्युकेशन सिस्टम अशें कितें तरी चुकता अशें दिसता मे बी फ्रॉम पेरंट्स पॉयंट मे बी फ्रॉम टिचर्स सायड मे बी फ्रॉम आर एज्युकेशन सिस्टम सो अशें दिसलें की मे बी आय कॅन ट्राय टू रायट समथींग वे आय कॅन गिव अ स्मॉल मेसेज फॉर टीचर्स फॉर स्टुडंट्स फॉर पेरंट्स एंड फॉर द कम्युनिटी जस्ट लायक we feel that IQ is important, very important that we give importance equally to the emotional quotient also of the child.
This time I think 90% माझी स्टुडंटां न्यू आहा फ्रॉम 3rd स्टँडर्ड पासून हांवें घेतल्या तांकां फ्रॉम 3rd स्टँडर्ड टील 9th स्टँडर्ड आहा सो बोथ थोडी 9th स्टँडर्ड गेल्या वर्सा आसली पळय ती ह्या वर्साक आहा कित्याक again they said it is board exam so we don't want to come for the cultural activities and all such things so I took from the 3rd standard 4th standard and till 9th I have around 2-3 students are from 9th standard most of them are from the middle school देवाच्या आदारान ट्राय केला पळोवया भुरगीं पासून कितली पासून परफॉर्म करतलीं पळय ती बट वी वर्कड व्हेरी हार्ड थँक्यू
गोंयची जमीन काय बरी सोबीत रोवया आमी ती मोगाचा मारूया आमी ती मोगाचा मारूया